in spite of the assurances given by the Union Environment Minister Jairam Ramesh that he would protect the coastal dwellings that had valid documents. The poor villagers of Galjibaga and Talpona faced demolition of 40 structures by January end in spite of having valid documents. The Poingini Village Panchayat has served a show-cause notice to 40 structures which were identified to be violating the CRZ norms. Speaking to Goa 365, Poingini Panchayat Secretary Sushant Naik confirmed that demolition notices had been sent to 40 structures which were not possessing valid documents, 10 of which were residential. He said the owners of the structures have been directed to either demolish them or face the consequences. आमचे टोटल हांगा पैंगीण पंचायती डेमोलिशा खातीर 40 घरां आशिल्लीं 102 घरां आशिल्ल्यो तेन्ना आमी जेन्ना पळय हायकोर्टान जेन्ना आमकां सांगलें ते 102 घरांची व्हेरीफाय करात म्हणून ही आमी शोकॉस नोटीस काडल्यो आनी शोकॉस नोटीस काडून आमी तेंची व्हेरिफिकेशन केलें आनी तेन्ना आमकां कोणी तरी थोडे लोकांनी आमकां हावस टॅक्स रिसीप्ट दिले जावं इलेक्ट्रिसिटी बील दिले आनी तेतूंतले आमकां टोटल आमचे कडेन आतां डॉक्युमेंट नाशिल्ले ते 40 घरां मेळ्ळी आनी 40 घरांचे आमी लिस्ट आमी हेचे कडेन हायकोर्टाक दिल्ले त्या प्रमाणे हायकोर्टान ते आतां कलेक्टरा कडेन दिल्ले आसा डेमोलिश कोडा खातीर तेन्ना ज्या ह्या 40 घरां तेतूंतले मोस्टली जे पळय आसा आमगे पागी समाजाचे आहात आनीक तेतूंतली 10 रेसिडेन्शियल आसात तेन्ना आमी ते आतां डेमोलिश कोडाचे हे जातले आतां जानेवारी म्हयन्या सुमार जातले कोणाचे आनी तेजी बाकीचे सगळे आमी हे केल्ले आहा सगळे ह्या 40 जाणांचे आनी डेमोलिश नोटीस काडून तेंगेलो पिरियड बीन जाल्लो आसा. He also explained the manner in which they executed the procedure of confirming the legality of the dwellings in Poingini. Illegal structure म्हणून CRZ जी पळय सर्वे आशिल्लो त्या सर्वेन प्लॅन आशिल्लो त्या प्रमाणे आमकां एक अपॉयंट करपाक लायलो इंजिनियर आनी त्या इंजिनियरान ती सर्वे केल्ली त्या प्रमाणे त्या CRZच्या हेजे प्रमाणे रुला प्रमाणे 1990 प्रमाणे 1990 पयलीं जी पळय कितें कोणाली घरां आसात त्यो सगळे कन्सिडर केल्ली आसात 1990 नंतर जी पळय घरां आसात ती तेंचे कडेन जगेले घराक नंबर ना जावं काय ना पूण तेमगे जर तेमचे कडेन हे ना तेमचे कडेन कितें डॉक्युमेंट्स आहा त्यो दवरतलेच पूण ह्या 40 घरांची जेन्ना पळय आमी व्हेरिफिकेशन केलें तेन्ना आमचे कडेन त्या ओन्ली फॉर तेमी आमकां एफिडेवीट दिले पूण कोर्ट एफिडेवीट मानून घेवपाक तयार ना कोर्टान ते एफिडेवीट हें केलें ग्राय धरलो. Sunetra Kankonkar, who faces demolition of a dwelling, spoke of a plight. म्हणल्यार आमी लग्न जालें न्हय तेन्ना आमी फॅमिली आमी एके कडेन आसली मागीर आमच्या फॅमिली वाडली न्हय भुरगीं दोन ते देवरी लग्न जालें तेगेली भुरगीं वाडली आनी आमची भुरगीं जालीं म्हणजे एक कडेन आमकां ते रूम पावून जाले घर ते म्हणून आमी आमची घराची वण्टीचेर एक ल्हानशी मातशें वाडयलें म्हणून आमची फॅमिली जाय म्हणून आनी आतां आमी मागीर घराची टॅक्स भरता कितें कितें गव्हर्मेंटाक कितें करपा तितलें आमी ह्या घराचें करता मोडपा आतां हे 2-3 म्हयने पयलीं आमकां बेश्टे हे केले नोटीस धाडलें तेणी घराची हे म्हणून नाल्यार तुमी कितें इन्क्वायर करा अशें बी आमकां कांय सांगलें ना पंचायती फीज तेणी आमकां म्हणलें तितली कांय व्हडलें हे करून दाखयलें ना खरेंच तें तुमकां मोडपाकच येतलें अशें म्हूण परत सांगलें ना म्हणून आमी आतां आमची कायदेशीर कशें आसा न्ही आमी घराचेरच काडला म्हणून आमी तितले हें धरलें ना आनी आतां आमकां हें मोड म्हणून सांगलें जाल्यार आमची आतां भुरगीं शिकता बागे घोवया तेज्यान कामूय जायना कांय ना आमी आतां हे आशिल्ले पयशे सगळे घरा घातले आनी आमी आतां फुडें खंय कशी म्हूण आमी खंय म्हूण रावतलीं आनी आमकां कशी जगतली आमकां कांय कळना पंचायती कसो विचारलें सरपंच हे पंचायत आमी अशें विचारलें पूण पयलीं हे कायदे नासले आमचे अकस्मात तुमी हे कायदे कित्याक म्हणून काडले पयलीं आमकां सगळ्या डावट दिवपाक घर काडचे पयलीं आमी पंचायती विचार सांगपाचें आमकां तुमी हें घर काडनाका रूम काडनाका वाडूं नाका तेन्ना आमी हें करिनासलें आमी आमचे कडेन कितें बारीक कितें चिल्लर तेजे आमी हे 2 रूम काडले आनी आतां जर आमी हे तुमी मोडावा काडले जाल्यार आमी वयतली खंय हेजे सरकारान सारकें लक्ष दिवपाक जाय न्हय. Goa 365 also learned the plight of another resident, Sabina Cardoso, who in spite of possessing valid documents, now faces demolition of a structure. She said that she always paid her license fee to the government on time. हांव आतां म्हागे ही भाटी सुमार 60-70 वर्सां पूण जाली ही भाटी आनी हेजेर आमगे पोट ते आतां ते मोट्ट म्हणटाय आनी आमी भाटी काडून आनी माड आनी बीड सगळें आमगे हिंगाच आहाय आनी आतां गोवोरमेंटान आमी लायसन्स बोत्ताय कितलीं वर्सां जालीं तें गोवोरमेंटान आमगे नांव मेळटा गोवोरमेंटान हितून एक्सायजींग गेल्यार लायसन्स बोत्ताय होन्ना लायसन्स आहा आमगे सगळें आहा 60 वर्सां वयर हय आनी हांव न्हू ना तें कितें आनी काय ते आमी खंय भाट काडपा ती